नमस्कार, येवकार तुमकां. सध्या आमी आसा वारक्या गांवांत आणि ह्या गांवचे लोक आनी खूब वर्सां पयलीं पासून जी परंपरा चालू दवरल्या ती आतां म्हणसर चालू दवरल्या आसा. बोला पुंडलिक वरदे हांगच्यान जी दिंडी वता ती दिंडी इतली म्हत्वाची की गोंयची फक्त रिलिजियस न्ही जाल्यार दोन धर्मां मदलीचो सालोको आसा तोय बी हांगा सिग्निफाय करता. रूप पाहता लोचनी, रूप पाहता लोचनी, सुख झाले हो सागणी, सुरू जाता दिंडी. आमची ही दिंडी जी आसा ती 1979 साला साकून हांगा नित्य नियमान चालू आसा. हांगा ही वारकेची शीम, त्या शिमे वयल्यान आमचे 1 किलोमिटर अंतराचेर श्री दामोदर साल आसा. ते सालान ती ताची समाप्ती जाता. हांगा जी आमची वारकेची शीम आसा थंय एक कपेल आसा. त्या कपेलाक आमी हांगा गाराणें घालतात, वाती लायतात आनी सांगून घेतात की सगळे लोकांक बरें आरोग्य अशी दिवचे आनी आमची ही जी उत्सव आसा ती बरे भशेन जावची. हरशी दिंडी म्हटल्यार मडगांव म्हणटा आमी. हांगा खंय कशें पावले? हांगा गावपाक कारण म्हणजे कितें आशिल्लें, एक हांगचोच एक आमचो मडगांव रावपी तो हांगा आयलो आनी हांगा तागेली भाट बी आशिल्लें वसंत घोडे म्हणून. सो ताजी मनान कल्पना आयली अशी गांवच्या लोकांची आनी ताजी मनान कल्पना आयली की आमी हांगा सालान 1932 साकून भजन करताले तें. आनी तो येतालो आयकतालो. तो म्हणपाक लागलो एक आमी हांगा साल दामबाबाची साल कित्याक करची न्ही. अशें सगळ्यांनी एकमत घेतलें आनी आमी म्हणपाक लागले की आमी मुर्ती हाडया. सो तो सगळे गांवचे लोकांनी दामबाबाची मुर्ती ह्या शिमे वयल्यान सालान व्हरपाची थारायली 1978. डिसेंबराची 3री शेनवार, आयतार आनी सोमार हांगा हे उत्सव आमचो 3 दिसाचो उत्सव जाता. पयले दीस दिंडी, दुसरे दीस एक नाटक म्हणनाका, तिसरे दीस एक अशें भजन किंवा कोण मोठो गायक हाडटात आनी तशें कडल्यान आमी हो उत्सव करतात. अनेक सांग दिसता की हांगा हिंदू भाव भयणां आनी कॅथलीक भाव भयणां सगळीं एकजुटान हो उत्सव सादर करतात. ते सामकें वैशिश्ट्य म्हत्वाचें की दिंडी फक्त एका विशिश्ट किंवा एका धर्मा खातीर न्ही जाल्यार दोन धर्माचे लोक एकठांय जावन कशी साजरी करपाक शकता आनी वर्सान वर्सां ती कशी करपाक शकता. फक्त एक वर्स दाखोवपा खातीर न्ही तर वर्सान वर्सां कशी करपाक शकता ती आमी पळयता. 45 वर्सां जाली. 45 वर्सां जाली सातत्यान ही दिंडी चालू आसा. आपल्या गोंयांत फक्त 3 सालां आसा. तातूंतले एक साल आमगेल्या वारकें आसा आनी ताजे बद्दल म्हाका खूब अभिमान आसा.
साल जें आसा हें आमचे प्रत्येकाचें एक्सपिरियन्स आसा इतलें जागृत स्थान म्हणून सांगूं तुका की हांगा आंगवण केली आनी ती कोणाची जावूं ना अशें केन्नाच घडूं ना. आमचे बाकीचे धर्माचे क्रिस्तांव भाव सुद्दां कोणाचे ताणें मागणें मागिल्लें आसता. हां तर कोणाचें भायर वचपाचें बोटीर वचपाचें काम उडयल्लें आसता ताणें कितें मागून कितें आसता जाल्यार बोटीर वचपाचें काम जाल्लें आसा. कोण हॉस्पिटलान आसता जावं हिंदू जावं तांचे नाल हाडून दवरतात ते सांगणे करतात ते हॉस्पिटलान जावन घरा येले. जागृत आहे. एकदम जागृत. होळी भक्ती केली तुकोबाने देवरात विरा विजेवरी. होळी भक्ती केली तुकोबाने देवरात विरा विजेवरी. रामा तुकाराम रामा तुकाराम रामा तुकाराम. कल्चरल इव्हेंटूय जाताले हय हय नाटकां कितें कितें? जातालीं संगीत नाटकां करताले आमचोच लोक भायलो बी कोण ना ते स्टार्ट करप संगीत सगळीं हां. आनी तेन्ना हें बी ना आमकां बूक बी ना एक हां. दोन बूक हाडप ताची कुडकी कापप हां. आनी कार्डबोर्डाचेर स्टीक करप आनी ते एक एक पार्टी दिवप. हातामध्ये ताळच्या ताच्यावरी विराजा. आसतनासत पंढरीला जाऊया. आसतनासत पंढरीला जाऊया. म्हणजे आयताराचे आमचें संगीत नाटकां करताले आमी हां संगीत हां आनी मागीर सोमाराक च्यारी म्हळ्यार दामोदर च्यारी ताची भयण सुकांती हां. ते स्वता नाटकां बरयताले कोंकणी संगीत हां. तें डायरेक्शन दितालें आमकां आनी ते आमकां घेताले भुरग्यांक कोंकणी नाटक करताले कॉमेडियन बी असलें सगळें हां. तशें करून आमी हें केलें उत्साह दोन केला. नाटकां जातालीं. हय एक मराठी पयलीं व्हडल्यालें हां. आनी सोमाराक कोंकणी येता तें आमच्या भुरग्यांचें. जशी दिंडीक हांगा ऐतिहासीक म्हत्व आसा आनी कितले वर्साची परंपरा आसा तशेंच आमी सद्या बसल्या त्या जागेक इतली मोठी परंपरा आसा की हांगासरले सगळे लोक हांगा देवाक पांया पडपा खातीर दर सोमारा येतात. सोमारा प्रत्येक सोमारा. येतात. खुबशे जाणांक दिसता की दामबाबाची साल म्हणटकर फक्त मडगांवां आसा म्हणून किंवा वास्को आसा म्हणून. वारक्याय बी दामबाबाची साल आसा. साल जागो असतो समारी ओके हे म्हाका दिसता तुमी जसो वास्को सांगला आसा बरें. जशें वास्को आसा किंवा मडगांव आसा मडगांव तशेंच घरान भितर हें साल 10 जाणांक खातीर वापरतात. जवळ जवळ 78 1955 वर्सा म्हजो बापूय हांगा येतालो आनी वसंत घडो तो हांगा येतालो आनी तो येतकीर हांगा सदाशीव बांदोडकर म्हणून एक दुकान आशिल्लें हां. ताजो तो बरो इश्ट. सो तागेर एक दीस आयले कडेन ताणें म्हणलें यो तुका आपूण साल दाखयता. सो तो घेवन आयलो हांगा आनी हांगा येवन दाखयत जाल्यार म्हणजे ताणें पळयलें हांगा कितें करता ताणें विचार केलो विचारलें ताका सदाशीव बाबाक. ताणें सांगलें हांगा आमी कृष्णाच्या फुटवा मुखार बसून दर सोमाराक भजन करतात. सो हांगा सभासदांनी ते म्हणल्यार उलयताले मागीर की सभासदांनी ठरयलें की हांगा एक मुर्ती बसोवपाची. सो दामबाबाची मुर्ती बसोवया कित्याक सोमारचें जाता म्हणून. सो त्या भशेन सभासदांक विचारून ताणें सांगलें ती मुर्ती तुवें बसयल्यार जाता. सो त्या भशेन ताणें ते जो पळय संकल्प केल्लो तो ताणें 1978 म्हणल्यार हांगा ती मुर्ती बी बसोवन जाली. आनी एक घरांतल्याच लोकांची कंट्रिब्युशन खूब आसा. प्रत्येक म्हणजे पकवाज वाजोवपी घरांतलो, हार्मोनियम भजन करपी सगळे घरांतले हें केल्ले आसा. आनी घरांतले ह्या वाठाराक घरांतले म्हणजे उतर बरें आसा. हें हांगा तशें कांयच नाशिल्लें सामकी हें आशिल्लें. मागीर आमी त्या ताण मुखार सोडून आमी तेन्ना तितलें ल्हान हें सगळें रेनोवेट केलें हें घालतात केलें आनी ती कारकल काय थंय वचून ताणें ती मुर्ती हाडली आनी ती बसयली. आनी तेन्नासून आमगेर हें लोकांनी इल्लें खूब जालें. आनी कोणूय भक्ती भावान इवन कॅथलिक्स क्रिस्तांव सुटी येतात ते मागतात तांगेर काम जातात. आनी सामकी जागृत सामकी जागृत आनी आमकां सामको अनुभव जाता सामको. जायत्या लोकांक खबर नासता आमी दामबाबाचें साल बी आसा म्हणून. खूब जाणां इवन जात पुजा जाली आमची न्ही पुजेच्या लोकांक सांगलें दामबाबाच्या सालान पुजा आसा भावान गेली म्हाज्या पुजेक या ते म्हणटा खंय पडटा दामबाबाचो साल तुमकां खबरच ना म्हणटा दामबाबा साल म्हणटा. आमी यात आमी दाखयता खंय ते पूण आतां खूब लोक येयलो दामबाबा सालान येवन देवाक भेट घेवन गेलो. ओके खुबशे जाणांक जेंकां खबर ना आमी ते एक हें करता ते कशें येवप ते मातशें तुमी एड्रेस सांगा. मडगांवच्यान हे जवळ जवळ 7 ते 8 किलोमीटर. 7 किलोमीटर. हय 7 किलोमीटर आसा. आनी बाणावली एक नोट करपाचें की मडगांव खारेबांद काडलो की सगळी दावे वाट घेवन आयलो की तूं दावे वटेन हय सगळी लेफ्ट घेवपाच्यो ओके. खंयच्यान आनी इट इज 7 किलोमिटर. पावले की इगर्जी ऑपोजीट वारक्या इगर्जेच्या ऑपोजीट. कोणाक सांगतलो जाल्यार इगर्जेच्या ऑपोजीट शिमतेरी सायडीन पंचायती फाटल्यान वारके पंचायतीच्या फाटल्यान.
पण सोमाराच येवचें कारण बाकीच्या दिसांनी बंद हा बाकीच्या दिसांनी कितें आसता हें मूळ आमचें घर आशिल्लें सगळें सांबाळिल्लें पूण कांय कोणाक धंदो वेवसाय नोकरी हाजे खातीर भायर हे घरांतली भायर वचपा पडलें आनी थोडे भायर आसतात सो घरान भट किंवा आमगे ही प्रतिस्थापना केल्ली नाशिल्ल्या कारणान एवरीडे पुजा बिजा तशी जायना प्रत्येक सोमारा सकाळचो अभिशेक तो जो कोण महाजन आसता ताजी जी पाळयेचो सोमार आसता तो येता ताजे हस्ते अभिशेक जाता मागीर रातची ताजी आरती प्रसाद जाता आनी वतात मागीर ते साल बंद आसता फुडल्या वर्साच्यान किंवा ह्या फुडल्या 1-2-3 म्हयन्यांच्यान आमी सेवा नित्य सेवा डेलीचे रेग्युलर चालू करपाक सोदतात. देव बरें करूं तुम्ही एक्चुअली आज दिंडी आसतना तुम्ही वेळ काढून आमच्या बरोबर बसले म्हणून आमी पासयेक आयल्या इनफॅक्ट तांणी फोन केलो आनी सांगलो तेन्ना म्हाकाय खबर नाशिल्लें की वारक्याय बी दामबाबाचें साळ आसा म्हणून सो एकूच आमची मोख आसा की सगळ्या गोंयकारांक गोंया बद्दल खबर आसपा जाय जर तुमकां गोंया बद्दल खबर आसूं ना किंवा जर तुमकां हेंय खबर ना की वारक्या हांगा दामबाबाचें साळ आसा किंवा हांगा दिंडी जाता इतले वर्सां जाल्यार गोंयकार म्हणजे पयलीं तुमी 4 फावटी विचार करा कारण गोंयकारांनो तुमकां गोंय आपयता आनी जो मेरेन तुमी पुराय गोंय आनी गोंयची सांस्कृतीक विविधता कारण हांगा क्रिश्चन हिंदू सगळे सगळे समाजाचे लोक हांगा येतात हांगा सेवा करतात सो ते जर विविधता जो मेरेन तुमकां खबर ना तो मेरेन तुमी गोंयकार म्हणटा आसतना 4 फावटी दिता लोक देणगी दिता आमकां क्रिश्चन लोक देणगी दिता आज उत्सव न्ही खूब क्रिश्चन लोकांक देणगी दिल्या सो आपल्या भावान हे करता सेवा करता सेवा देवाची तुम्ही पळयतात पासे ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com चॅनल पार्टनर्स आहा RDX गोवा प्रोडक्शन पार्टनर्स आहा गोवा बायलँड.in कीप वॉचिंग अस आणि जर तुम्ही हे पळयता विसरले आसल्यार आमकां फॉलो करा ऑन फेसबूक तुम्ही फॉलो करचे पडटले फेसबूक ज्ञानेश्वरा